रस्ताद गोरवांचो विशय आतां दिसपट्टो वाडत आसा. रस्त्यांचेर दिसपट्टो एक तरी अपघात जाताच. एक तर गोरूं मरता वा मनीस हातपांय मोडून घेता. ते भायर येरादारी आडावन उरता. सरकार गोरवांचे बाबतीन सुकी आश्वासनाच दितना दिसता. गोरवां गोशाळेत धाडटले म्हणटात, पूण केन्ना, लोक विचारपाक लागल्या. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. भटकी गुरां आनी रस्त्यार येतात हेजी जी समस्या आसा ती दिसान दीस सद्या वाडत आसा. आमी खुबशीं वर्सां पळयता की सरकार आश्वासनां दिता, आमी जी भटकी गुरां आसा तांकां धरून गोशाळेन घालतात, तशेंच खंय तरी आनी व्हरतात, पूण आजून पर्यंत जे कॉन्क्रीट सोल्युशन ताजेर येवपाक जाय तें आजून पर्यंत जावंक ना. आमकां दिसता की हायवेंचेर तशेंच इंटरनल रोड्स जे आसा ताचेर सगळे कडेन गोरवां बसलेलीं आसतात, तशेंच सायडीक कचरो उडयता ती खालताना आमकां दिसतात, तशेंच मदीं रावतात. जे तेजो त्रास हो जो व्हेकल जे येतात लोक टू व्हिलरवाले तांकां सगळ्यान चड जाता, एक्सिडंट जातात, हातून लोकांचो जीव पण वयता. पण जून सरकारान म्हणटा की आपूण हें करता तें करता, पूण आजून पर्यंत कांयच करूंक ना ताजेर. आजून पर्यंत गोरवां जी आसा ती तशीच रस्त्यार आसा, तशेंच कुत्रे बी दिसता आमकां रस्त्यार. पूण तेजेर उपाय करपाक जाय आनी सरकार जें सांगता आपूण हें करतलें तें करून सरकारान दाखोवपाक जाय. तातूंत आमकां कळटलें की जे एक्सिडंट बी जाता रस्त्याचेर ते कमी जातले. खुबशे एक्सिडंट ह्या गोरवां खातीरूच जाता. टू व्हिलरवाले हांकां सगळ्यांत चड हेजो त्रास जाता, तशेंच फोर व्हिलरूय तांकां मदीं आयिल्ल्या कारणान तेंचें बी लुकसाण जाता फोर व्हिलरांचें. हाचेर उपाय काडपाक जाय. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खनगांवकर आनी संगीता ओली.